हांव अपेक्षा देसाय आनी तुमी पळयता न्यूज टीव्ही। फोंड्या वाठारांत परत एकदा विकास कामाक नेट येयल्लो आसा। जायते प्रोजेक्ट्स आमी पळोवपाक शकता, जशे की कला मंदिर, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, आयडी हॉस्पिटल हे सगळे हातीन घेवन पुराय जाल्ले आसा। कसलोय विकास जर करपाचो आसत जाल्यार पात्रांवाक कोण लागना। जायते आमदार जायते मंत्री जावन गेले, पूण कसलेच नवीन डेव्हलपमेंटल वर्क फोंडा वाठारांत जाल्लो ना अशें फोंडा वाठारांतले लोक म्हणटा आसतना आयकपाक येता। आता त्याच्या पावलार पावल मारून रितेश रवी नायक कामां करतना दिश्टी पडटा। आताच नवीन काम हातीन घेतला, ते म्हणल्यार पेवर्स बसोवपाचे काम आणि गटर साफ करपाचे काम। ह्या वेळार कृषी मंत्री रवी नायक, रितेश नायक, मनीष नायक, साजिदा नायक तशेंच हेर उपस्थित आशिल्ले। चीफ मिनिस्टर आणि आताचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर रवी सर, एक्स चेअरपर्सन आणि आताचे काउन्सिलर रितेश सर, फोंडा मंडळ अध्यक्ष हरीश नाईक, मनीष नाईक, एक्स सरपंच संजना नाईक आणि आताचे पंच, सगळ्यांक वेलकम करता। आणि आयज हांगा पेवर्स घालपाचें काम करतले। सराच्या सपोर्टान आणि सराच्या आशिर्वादान हांगा सगळ्यांक पेवर्स घालून मेळटले। सगळ्यांची मागणी आशिल्ली हांगासल्या लोकांची की पेवर्स घालून दी, हांगा सगळे हे जाता म्हणून। आणि प्लस तेज्या वांगडा गटरूय जातले। रत्नदीप अपार्टमेंट, आमिना मंजिल आणि सलाउद्दीन बिल्डिंग ही आसा ती। आणि खूप डेव्हलपमेंटाची कामां घेतलेली आसा सराच्या हितून। सरान आमची खूप म्हटल्यार हांगा फ्लडिंग जाताले, तेका लागून क्रॉस ड्रेनेज घालून दिली। प्लस आता ते पेंडिंग आसा फक्त पावसाक लागून, थोड्या दिसांनी तें काम जातलें। प्लस रिटेनिंग वॉलूय आसा करपाची, तें काम जाल्लें आसा आनी सराच्या आशिर्वादान आनी सपोर्टान ती कामां कंप्लीट जातली। जवळ 36 लाखांनी आणि हे 36 लाखां कामां भितर गटर आसात। आता यांनी सांगलं तसे सगळे आता सलाउद्दीन बिल्डिंगेमध्ये हे सगळे बाकीचे अमिना मंजिल बिल्डिंग कोटी आणि रत्नदीप कोटी जवळ 35,95,000 हे काम आहे। 35,95,000 आणि हे सगळे काम म्हाका सगळें बेगीन आमचे कॉन्ट्रॅक्टर बरें मेळ्ळो आसा आणि आमची जी PWD इंजिनियर जी आसा ती फास्ट करना अशी पळय आसा फुडें रोखडें तेका बिलां सगळें करतली आनी रोखडें तेका पयशे म्हटलें काम फास्ट जातलें म्हणून काम जातलें फास्ट तेन्ना थँक्यू तर फंड खंयचो फंड आमचो म्हाजो एमएलए फंड म्हागेलो फंडाच्यान हें करता आमी आनी तें बेगीन जातलें सगळें आनी उरलेल्या खंय दुसरें बाकी उरलें तें आमी ते बाकीचे वाटांनी घालतले। नमस्कार। हांगा ही सज्जता जी वार्ड पंच आसा, कितें काम जालें जाल्यार आमी फोन केलो, लायट गेली जावं कितें जालें डेव्हलपमेंटाक, आमचे पात्रांवाच्या सहकार्यान सगळें डेव्हलपमेंट केल्लें आसा। आनी आतां हें आयज हांव सगळें तेजें अभिनंदन करता की हें काम जें काम करता आनी तें एक्टीव आसा आनी पात्रांवाचें सहकार्य तेका आसा। आनी पात्रांव आज पर्यंत गोंय फोंड्यात जें डेव्हलपमेंट जालां तें फक्त पात्रांवाच्या आशिर्वादान जालां। कितें आसूं तें केन्ना खंयची गोश्ट आसा ती तेज्याच आशिर्वादान जाल्या। हांव तेंच्या पात्रांवाचें अभिनंदन करता। देव बरें करूं। Hello, this is Ali Khan. On behalf of all the citizens of Ward number 9, Village Panchayat, Kuti Khandepal, I would like to thank our MLA and Agriculture Minister, Shri Ravi S. Naik, and Shri Ritesh Sir, and our Ward Punch member, Shrimati Sajida Sayyad, for their wonderful efforts for the development of the Ward number 9 area. Sir has promised us that he will fix pavers in the premises of this Salahuddin building, Amina Manzil building, and behind that Ratnadip Cooperative Housing Society. And today he is here for fulfilling his promises he has made. And I would like to pray
for the development of village Panchayat Koti Khandepar area with the same momentum. So with these few words, I would like to thank our MLA once again. Thank you, sir.